काय ना काय गोष्टी आमकां जेन्ना खंयची समिती करता सगळ्या लोकांक जेन्ना विश्वासांत घेना किंवा लोक आपूण जावन पार्टिसिपेट जायना तेन्ना हे कन्फ्युजनां उरतात की कोणी खंयच्यान कितें तरी म्हणून आसता. खुबशा लोकांक दिसलें की हांगा 10 कोटी आयिल्ले आसा आनी 10 कोटी तशा तशे लंपास जाले अशे प्रकारचो हो हें जाल्लो आसा. कारण सुरवातीक ही जी स्कीम हाडटा आसतना आमी मुख्यमंत्र्या कडेन आनी सेंट्रल गोवर्मेंटा कडेन मागून अशी स्कीम सांगे हो फार्मर्स म्हणजे शेतकऱ्यांचो मतदारसंघ हातूंत भितर अश्यो स्किमी येवच्यो म्हणून आमी प्रयत्न केले आनी हाडले. हांव पर्सनली खूब फावटी ते मॉनिटरय करता पूण इतके मायक्रो लेवलाचेर मॉनिटर करप कोणाकूय शक्य जायना. म्हाकाय दिसलें की सगळ्या वर्तमानपत्रांनी आनी सगळ्या मिडियान खूब मोठो बोवाळ झालो की हांगा खूब मोठी हें जाल्लें आसा 10 कोटीचे अफरातफर जाल्ले आसा. वास्तवीक 10 कोटी हे आयिल्ले आसात ते सेंट्रल गोवर्मेंटाचे प्रायम मिनिस्टर जलसिंचन कृशी योजना हाच्या मार्फत जे आमकां बंधारे बांदपाक जाय बंद घालपाक जाय किंवा ट्रेंचीस मारपाक जाय किंवा सेल्फ हेल्प करपाक मदत करपाक जाय खंय तरी उद्योग करपाक जाय अशा विविध कारणांक लागून 5 वर्सांचो हो हें आसा. म्हणजे सादारण 2 ते 2.5 कोटी एका एका गांवांक तो करतात आनी सांगे सारको गांव हो उपयुक्त आसता ह्या कामा खातीर म्हणून आमी केले. आनी आयज ही मिटींग आयली सादारण ते 200-300 लोक हांगा आयले विचित्रेचे जे लोकांक खबर नाशिल्ले की कितें हें प्रकरण त्या लोकांक आयज कळ्ळें बी आसा की ही जी स्कीम आसा तातूंत भितर ह्या स्किमीचो त्या विलेजीचो जो चॅरमॅन म्हणून आसा सेक्रेटरी म्हणून आसा म्हाकाय दिसलें की ते चॅरमॅन आनी सेक्रेटरीच्या एकाउंटाचेर 10 कोटी गेल्या आनी ताणी परस्पर ते लाटले अशा प्रकारचे म्हाका दिसले. म्हणून हांवें म्हणजे खूब टेन्स जालें की म्हजेय नांव खंय खंय तरी येवपाक लागलें म्हणून आमी हो प्रयत्न केलो की सगळे गांवचे मत कितें. जेन्ना मिटींग प्रोमेस जाली तेन्ना सगळ्यांनी हो आरोप केलो आनी मिटींग सोंपता तेन्ना म्हाका दिसलें की सगळ्यांक कळ्ळें की ही स्कीम कितें आसा आनी कशें घडोवपाक जाय म्हणून ताबडतोब जो पयली चॅरमॅन आशिल्लो कुंदा वरद जो गांवचो सरपंच बाय डिफॉल्ट ह्या स्किमीचो चॅरमॅन जो जाता तो त्या गांवचो सरपंच आसता आनी सरपंच आसलो जर जायत जाल्यार ताका बाकीचे प्रोसिजर जे पळय रजिस्ट्रेशन सेल्फ हेल्प ग्रूप करपाक जाय ते नासता कारण तो जबाबदार व्यक्ती आसता. जो ह्या कमिटीचो चॅरमॅन आसा तो सरपंच जाले नंतर त्या सरपंचाक खबर आसा की कोणाची परिस्थिती कितें आसा आनी कोण ताचो बेनिफिशरी जावपाक शकता आनी कोण लॉयल आसा कोण हें लोन दिलें परत भरतलो त्यानुसार ते बेनिफिशरी काडप आसता. आनी हो जो सरपंच आसा तो एक फॉर्म सायन करून दिता मँडेट दिता की आपले जे सगळे बेनिफिशरी आसा तांचे टायमली रिकवरी करपाची जबाबदारी ताजे कडेन आसता आनी ह्या हातूंतल्यान तो करता. आनी सेक्रेटरी एक अपॉयंट करता त्या सेक्रेटरीचे म्हणजे ताका एक पेड आसा किंवा ताका एक 7,000 मानधन आसता. ह्या सेक्रेटरीन आपले हे सगळे ऑर्गनायज करप आसता की म्हयन्याची रिकवरी करप आनी जे जे प्रोजेक्ट फार्मर्स आसा नवे सोदून काडप काम खूब आसा. पूण महाराष्ट्राच्या त्या हातूंतल्यान किंवा संपूर्ण देशभर ही योजना 7,000 आसा ती हांगा चेंज जावपाक शकना. आतां आमकां कळ्ळें की एखादे वेळ ह्या स्किमीचेर जाले कोण तरी बेनिफिशरी जाले एका घरांतले 2 जाण जाले सरपंच ताचो बेनिफिशरी जावपाक जायनाशिल्लो एक ते मोरली आसा सरपंच जावपाक जायना अशें कांय ना पूण मोरली आपूण ह्या गांवचो हेड आसा खंयची स्कीम आसा ती आपणें घेवप ना हातूंत ताणें करपाक जाय आशिल्लें. पंचायत मेंबर 2 जाण तातूंत बेनिफिशरी जाले बेनिफिशरी म्हणजे कितें तांकां सबसिडी ना 25,000 लोन ते एका वर्सा भितर 1.5 वर्सा भितर ते भरपाचे तर तांकांय दिसलें आसतलें की आपूण लोन म्हणून घेता बँकेंतल्यान घेता ते हांगच्यान घेता आनी ते परत रिपे करता तातूंत भितर आपल्याक फायदो तसो कांय ना. ह्या स्किमीक जेन्ना अमकेच मिनिमम जावपाक जाय तेन्ना ते सगळे लोक आसा ते तांणी वाडोवपाचे पळयले आनी तातूंत भितर ती स्कीम परत वचपाक जायना म्हणून मिनिमम बेनिफिशरी तयार करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांणी हेवट्यान तेवट्यान पळोवन कोणाक तरी ह्याचे हाजेर घेतले. हो जालां कितें की सगळ्या सरपंचान आनी पंचायतीन मेळून 10 कोटी लंपास केले ताच्या आशयाचो ह्या सगळ्यांक संभ्रम जालो त्या संभ्रमांतल्यान आतां सगळे भायर सरलेले आसा. म्हणून आतां आमी एक आव्हान केल्लें आसा की नवो आमी सांगलें की तो सरपंच जो आसा ताचेर जो लोकांचो अविश्वास आसा जाल्यार सरपंचान आपूण जावन सांगलें की आपूण ह्या स्किमीचो चॅरमॅन जायना कारण दुसऱ्या कोणाकय कारण सेक्रेटरीन सांगलें की आपूणय जायना सगळी कमिटीन सांगलें की आमी जायना कारण आमकां हातूंतल्यान 5 पयशांचो फायदो ना आमी लोकांच्या घरा कडेन परत परत वता स्किमी घेवपा खातीर आमी आमचो दीस पेड्यार करतात आनी हांगा आपूण पयशे खावन गेलो
अशा प्रकारची बदनामी आमची जाता म्हणून ते सगळे रिझाईन झाले. मग त्यांना हांवें म्हणलें की हांगा दुसरी कमिटी काढूया, चेअरमॅन काढूया, सेक्रेटरी काढूया, जाल्यार ती सेक्रेटरी काढप जायना. कोण जबाबदारी हांगा घेवपाक तयार ना की आपूण चेअरमॅन जावपाक सोदना. पण आता ही स्कीम अर्ध्यार उरलेली आसा. आम्ही एक परत एक फावटी सगळ्या गावकऱ्यां कडेन चर्चा करतले, नवो चेअरमॅन काढतले, नवे सेक्रेटरी काढतले. ना जर जायत हांगा नवो चेअरमॅन सेक्रेटरी जायना जर जायत जाल्यार इतले सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, इतले बेनिफिशियरी आयडेंटिफाय केल्ले आसा, तांकां ही स्कीम हांगाच बंद पडटली. हाच्या फुडें ही स्कीम जर चेअरमॅन ना आनी सेक्रेटरी ना आनी कमिटी ना जाल्यार ती फुडें वचचें ना. म्हजे गांवच्या कडेन एकच हें आसा, तुमकां नाका म्हणून चेअरमॅन काढलेलो आसा, कमिटी बरखास्त केल्ली आसा किंवां ताणें रिझायन दिल्ले आसा. आतां नवी कमिटी, नवो चेअरमॅन, नवो सेक्रेटरी घेवन एक नवी सुरवात करुया, जाणें करून आमच्या गांवांत भितर प्रत्येक फॅमिलीक ताचो लाभ जावचो. इतकेंच म्हजें एक नम्र विनंती आसा. बरे खेळीमेळी वातावरणांत भितर आयज ही मिटींग संपन्न जाली. जे कोणाचे कन्फ्युजन आशिल्ले, जे कोणाचे आरोप प्रत्यारोप सुरवातीक जाले, ते लोकांक कळ्ळें की एक्चुअल फॅक्ट कितें आसा आनी कोणी पयशे खाल्या खाले ना हाचें दूद का दूद पाणी का पाणी जालें.